I've already सुधारित problems solutions मला मांडले असा एकच की जे कोण मुलकान रावतात जांची नावां सर्वे आसा जे मुलकान रजिस्टर जाल्यात तांकां सरकार कडून कोर्टान वचपाचो कित्याक ताची म्हाका समजना आतां कोण समज जाची नांव ना जाल्यार ओके तांकां म्हणून कोर्टान वचपाक बरें पूण ज्यांची नांव आसा जे कोण मुलकान रावतात खऱ्या अर्थान सारके प्रामाणीक लोक तांकां सरकारान खंय तरी कोर्ट कचेरी करना आसतना तांकां समज सांगा दिवन उडयले जाल्यार प्रश्न जावपाक शकता खंयचो भाटकार समज म्हणटा की ओमले म्हणटा लेट हिम गो टू द कोर्ट आनी डेडलायन दिवपाची की एक वर्सा भितर समज तूं कोर्टान समज गेलो आपल्याक मुखार म्हणून तेन्ना तुज्या मागीर त्या सगळें आपूण डिक्लेअर करता मुणकार म्हणून नाजाल्यार मुणकार एकटो फायदो कितें आसा समज कित्याक मुणकार म्हणटा लेजिस्लेशन आसा ते बेनिफिशियल लेजिस्लेशन म्हाका समज एक सादो मुणकार म्हणजे हक्का खातीर म्हाका समज कोर्टान वचपाक पडटा जाल्यार ते बेनिफिशियल लेजिस्लेशनाक कांय अर्थ उरना म्हणटकीच ह्या एंगलांतल्यान ह्या हितूंतल्यान पॉलिसी जावं जाय अशी म्हजी आम आदमी कडेन विनंती दुसरो जो कायदो आसा तो म्हटल्यार कूळ कायदो आतां फाटीं सरकारान कूळ कायद्यान बदल केला आतां बदल केलो तो कॉमन मनशाक फायद्याचो दिसता म्हाका कूळ कायद्यान बदल जाय ना अशें न्ही पूण जो सरकारान बदल केला तो कूळ कायद्यान तो आम आदमीच्या फायद्या खातीर न्ही पूण आम आदमी खंय तरी त्रासान घालपाक आतां सरकार म्हणटा की सिव्हील कोर्टाक आपूण धाडल्यार बेगीन केस काबार करपाक म्हणून समज खऱ्या अर्थान समज सरकाराक बेगीन केस काबार करपाक जाय आशिल्ल्यो जाल्यार खंय तरी सेपरेट कोर्ट इस्टाब्लीश करपाक जाय आशिल्ले आनी ते कोर्ट भावनेदार कोर्टान सेपरेट कोर्ट आनी तो जो मनीस अपॉइंट करता भावनेदार अपॉइंट करता तेका आनी इलेक्शनाची ड्युटी दिवप ना फक्त केस पळोवपाचो आनी ताबडतोब असली केसी निकालात हाडपाची गरज आतां एक मुद्दो म्हगे नांव समज सर्वे रिकॉर्ड लागिल्लें आसा हांव समज प्रामाणीकपणान रयता जाल्यार म्हाका कोर्ट कचेरी कित्याक एक 200 मेत्रां लागून 400 मेत्रां लागून कोर्टाक कितें आसप आनी हाचेर हांवें लागांनी खर्च कित्याक करप म्हगे नांव समज लागला हांव समज रयता जाल्यार सरकारान म्हाका सांगा दिवन नोकरी करपाक जाता पूण जालें कितें जाता 1919 नायक एडमिनिस्ट्रेटरान जजमेंट पास केलो की नांव लागलें म्हणून तूं तुगे कूळ जायना म्हणटा तुका डिक्लेरेशन घेवपाक जाय सरकार आजकाल हाजेर कांयच तोडून काडला समज तुगे नांव लागलां तूं समज रयता जाल्यार सरकारान ताका ताबडतोब सांगा दिवन मोकळें करपाक जाता भाटकार करपाक जाता आनी सपोज भाटकार म्हणटा की हेगे नांव चुकोन लागलें जाल्यार तेका कोर्टाक वचया आमी कित्याक कोर्टाक सामान्य मनशाक कित्याक कोर्टाक आनी दुसरी गजाल समज कोणाक बी समज कित्याक एग्रीकल्चर टेनन्सी एक्ट हेतू एग्रीकल्चर प्रोडक्शन वाडपा खातीर कोणूय समज कूळ कायद्या प्रमाण समज शेत दिवन रयना जाल्यार सरकारान ताचेर कारवाय करपाक जाता इवन कूळ कायद्यार तशी कारवाय करची प्रोविजन आसा सगळे तोराडीन वर्सां वचून जे लोक शेत रोयतात काय ना ते पळोवपाक जाय अशें जायना म्हणटकीच समज हे कूळ कायदो आनी मुणकार कायदो समज सारकी अंमलबजावणी करून समज लोकांक जे आम आदमी समज पावर आम आदमी घडटलो नाजाल्यार आम आदमीचे मूळ जे आसा ती हालत जावतली मुखार सुवातेर आतां आमी ट्रायबल्साक 2003 आदिवासी म्हणून सरकारान नोटिफाय केल्ले आतां आदिवासी समज खऱ्या अर्थान खंय तरी पॉलिसी जातल्यो खंय तरी तांचे खातीर येवजण जातली जाल्यार ट्रायबल एडवायझरी कावन्सील जावपाक जाय आनी कॉन्स्टिट्युशनांत ताचें प्रोविजन आसा आतां अजूनय गोंयची सरकार ट्रायबल एडवायझरी कावन्सील फॉर्म करपाचें लक्षात घेना हांवें आयट्यान लागून जाणा ते म्हणटा डेली धाडला कितें 2010 अजूनय कांयच सुद्दां केलें ना म्हणटकीच ट्रायबल एडवायझरी कावन्सील जो मेरेन जायना तो मेरेन बारीक लोकां खातीर आम आदमी खातीर ज्यो सुळसुळीत पॉलिसी जावपाक जाय तांची प्रश्न जाणून घेवन ताचेर रिसर्च जावन पॉलिसी समज जाता जाल्यार प्रश्न म्हाका दिसना तिसरो मुद्दो म्हटल्यार आतां अजून आमी 2003 ट्रायबल जाले खरे पूण शेड्यूल एरियाज अजून सरकार नोटिफाय करना आतां शेड्यूल एरियाज जो मेरेन नोटिफाय जायना तो मेरेन जे आदिवासी लोक खंय तरी पॅरल रावतात खंय तरी सेपरेट रावतात तांकां सुरक्षा मेळपाक शकना नंतर शेड्यूल एरिया नोटिफाय जावपाक जाय आनी आदिवासी लोकांक खंय तरी न्याय मेळटलो आनी तुमची जो मॅनिफेस्टो तयार जातलो तो
पीपल फ्रेंडली. हांव एक कॉमन मॅन आनी कॉमन मनशा खातीर हांवें तुमचे मुखार जे म्हजे विचार मांडलात ते खंय तरी स्थान दितले अशें आशा बाळगीना आनी म्हजी थँक्यू जॉन. तुमकां सगळ्यांक कळ्ळें आसतलें की फाटले 20 वर्सां हे काँग्रेस आनी बीजेपी गव्हर्मेंटान आमच्या ट्रायबल लोकांक कशे अत्याचार केल्ले आसा आनी खंयच्या परिस्थितींत लोकांचे जो बॅकवर्ड क्लास आसा तांकां फुडें येवपाक दिवचे न्ही हेजेर खुबशे तेंच्यांनी पॉलिसी केल्ली आसा की स्किमी काडल्यो आसा त्यो लोकां पर्यंत पावना. हेजे तुमकां एग्जाम्पल किंवा होणकार जे आसा ते तुमकां तुमच्या मुखार एडवोकेट जॉन बाबान दवरले आसा. हेजे फुडें हांव मागता की आमचे काणकोण खोतीगांवचे देविदास गांवकर हांणी आपले एक 2 विचार मांडचे. आमच्या आम आदमी पक्षाचे मॅनिफेस्टो कार्यावळी आमच्या कार्यावळीचे शिवकुमार सर आणि बाकीचे सगळे म्हायेस्तान येवकार येता. जॉन बाबान कांय गजाली सांगला ते हांव रिपीट करना आनी फक्त एक 2 मुद्दे मांडटा. आदिवासी जशे कांय स्किमीचेर जॉन सर उलयलो तशाच पद्दतीन आनी एक म्हटल्यार बेसिकली जर हांव पळयलें जाल्यार जेन्ना खंयची क्रायटेरिया करता ट्रायबल्स ओबीसी म्हणून तेन्ना कितले ट्रायबल आसा जे सेन्सस आसा तो पयलीं परफेक्ट आसपाक जाय. आनी जेन्ना 2011 गोवा गव्हर्मेंटान सेन्सर केलो त्या सेन्ससा वेळार ट्रायबल हे फक्त 12% आसा किंवा 13% आसा अशें डिक्लेअर केलें. आनी हे जे आसा सामकें चुकीचें आसा. हे गावडा कुणबी वेळी फेडरेशन आसा हे फेडरेशनान प्रूव केल्लें की ताणें स्वता 3 गांवांक विजीट केली, सर्वे केली आनी गव्हर्मेंटान जो सेन्सस केलो तो चूक आसा, रॉंग आसा अशें हे क्लियर केल्लें. कारण जाता कितें जेन्ना पर्सेंटेज जेन्ना सकयल वयता जेन्ना गव्हर्मेंटाचो फंडींग येवपाचो आसा तो 30% मेळपाचो त्या जाग्यार फक्त 12% मेळटा. हो एक प्रॉब्लेम आसा. दुसरी गजाल म्हटल्यार डिपार्टमेंटाक आतां पयशे येता कितलेशे येता म्हणटा दर वर्सा 350 कोटी येता आनी कितले कोटी येता सगळे पेपरांनी हांव आयकता. प्रॉब्लेम असो की हे जे पयशांची मॅनेजमेंट कशी करची अजिबात मॅनेजमेंट म्हणटा ते ना. कितले पयशे हेल्था खातीर म्हणटले, कितले पयशे इन्फ्रास्ट्रक्चर खातीर, कितले पयशे एड्युकेशना खातीर हाजे अजिबात मॅनेजमेंट ना. अशें आसा की ते पयशे आसा ते खुबशे जण पॉलिटिकल पावराचे ते आपल्याक जाय तशे यूज करता. जर आमी ते पयशांचो वापर पळयलो जाल्यार आर्ट एंड कल्चर सांबाळपाक जाय, आर्ट सांबाळपाक जाय, ट्रायबल आनी हे सांबाळपाक जाय, आमचे कल्चर हिस्ट्री सांबाळपाक जाय असो भरपूर इन्वेस्टमेंट जाता, खुबशे उत्सव जाता. पूण दुर्दैवान अशें की ट्रायबलाच्या नांवान फक्त ट्रायबलाच्या कल्चराचें प्रेजेंटेशन जाता आनी पॉप्युलर जाता ट्रायबल कल्चर. बट ते न्यू जनरेशनाक टिकून उरचे म्हूण अजिबात कांयच काम चलना किंवा तेजो वापर तो साप्प कमी जाता. कारण जे लोक ग्रासरूट लेवलाचेर काम करपी आसा तांकां हे फायनान्स म्हणटा ते अजिबात मेळना. आमचे कडेन छान एडुकेट एक्झाम्पल आसा की केप्यांतले जवळ जवळ 30 ते 25 वर्सां फाटीं जे बंद पडिल्ले कल्चर ते परत रिवायंड केले. ताचे खातीर कितलेशे इन्वेस्टमेंट करपाक पडले, डॉक्युमेंटेशन परत लोकांक जागृती करपा खातीर आमकां इन्वेस्टमेंट करचें पडलें. जाल्यार ह्या गजालीक पयशे मेळना, नाका त्या गजालीक पयशे मेळटा. हाजे फाटले जर आमी इतिहास पळयलो जाल्यार खुबश्यो गजाली आसा. आज जे बालरथ म्हणून चलतात सगळ्या स्कुलांनी चलता ते सगळे बालरथ आसा ते सगळे ट्रायबल पयशांचे, ट्रायबलाचे पयशे आनी नांवां आसा ती भरतीच आसा. अशे तरेन सगळे जे आसा ते मॅच जाल्लेले आसा. ट्रायबलाचे जे कितें रायट आसा, जे कितें मॅनेजमेंटा खातीर किंवा बाकीचे ट्रायबल डेव्हलपमेंटा खातीर जे पयशे येता, फंडिंग्स येता ते सिस्टमॅटीक इम्प्लिमेंट जायना. त्याचो गैरफायदो जाता. कोण तरी पॉलिटिकल पावरा खातीर यूज करता अशें म्हणपाक हरकत ना. कारण जर रायट कामा खातीर जर यूज जायना जाल्यार ते रॉंग कामा खातीर यूज जाताच जाता. जॉन सरान सांगिल्लें की आनी एक फुडें गजाल की ट्रायबलाचे रायट्स आनी हे ट्रायबला खातीर राजघटनेक बरयल्लें आसा 5th शेड्यूल हे स्पेशल आसपाक जाय म्हणून डिक्लेरेशन जाल्या उपरांत. पूण दुर्दैवान अशें 5th शेड्यूल उपरांत कितें आमकां ट्रायबला कोण सांगूय ना आनी ते इम्प्लिमेंटेशन करपाचें किंवा ताची वासपूस कोण करिना. ह्यो गजाल्यो ज्यो आसा त्यो आम आदमी पक्षाच्या मॅनिफेस्टो घेवच्यो जेणे करून
ट्रायबल आम आदमी पक्षाची पार्टी खऱ्या तर आम आदमी जावन ट्रायबलाचे इश्यू थंयसर जळपचे आनी ते सॉल्व जावचे तुजी अपेक्षा तुजे बद्दल जशें कवितासान सांगिल्लें आसा की फाटल्या कितलेशे वर्सां आमच्या प्रेझेंट सरकारान केन्नाच आयडेंटिफाय करूंक ना की आमचे ट्रायबल लोक खंयच्या खंयच्या जाग्यांनी आसा आनी तांकां काही दाखोवन दिवपाक नाका जो किल्लो आसा तोही फेक आसा अशें देवेंद्रन तेणें आपल्या विचारांत सांगिल्लें आसा आनी ज्याच्या करून हे जे सरकार आमचें चल्ला ते एक आमच्या ट्रायबल लोकांक फोटोपाच्यो गजाली करता दाखयता एक करता एक फाटल्यान हाज्या खातीर आमी सगळ्यांनी एकजूट रावन एक आमचे विचार सगळ्यांनी मांडचे आनी फुडें कशें वचपाचें हे फुडें तुमकां चान्स मेळटलो उलोवपाक हांव आतां मागता की आमचे इल्लिगल मायनिंगाच्या आगेन जे आवाज उडोवपी गांवचे रवींद्र वेळीप आनी सोशल एक्टिविस्ट की ह्यांनी आपले एक जे विचार आसा ते हांगा तुमच्या मुखार दवरचे मंचार बशिल्ले आमचे दिल्लीचे सीएम श्री अरविंद केजरीवाल आनी हेर मानेस्त सो आयज ह्या दिसाक आयज हांगा म्हाका उलोवपाचें तुमी काबील समजले म्हणून सगळे म्हाज्या वतीन आनी आमच्या गांवच्या वतीन पयली सुवातेर हांव आमचे आम आदमी पार्टीक थँक्यू म्हणटा कितें एक प्लॅटफॉर्म दिला की आमचे इश्यूज रेज करपाक तर हांव मागता की आमचे गांवचे लोक हांगा जे बसलेले आसात त्यांनी तो मेमोरेंडम श्री अरविंद केजरीवाल हांकां सबमीट करचो तर आयज एक आमकां एक चान्स मेळ्ळो आसा की आमचो आवाज खंय तरी खंयच्या एक पार्टीच्या वतीन खंयच्या तरी मॅनिफेस्टो तें रेकॉर्ड जातलें आनी त्या दृश्टीन एक खंयची एक पार्टी काम करता जाल्यार हेची सारकें भार की आमची सारकें हे कावरेची लोकांक ट्रायबल लोकां खातीर तरी ना तर तुमकां खबर आसा की आदिवासी लोकांक शेड्यूल ट्रायब म्हणटा तांकां आमी भुमिपुत्र म्हणटा तर भुमिपुत्र कित्याक की हे जे शेड्यूल ट्रायबचे लोक आसात ते चडान चड जमनीच्या लागीं असतात सो म्हणून ह्या लोकांक हे जमीन भुमिपुत्राची उपमा दिल्ली आसा आनी तुमी जर पळय की जो शेड्यूल ट्रायब जो आमचो वेळी जो गांवकार जो गावडा कम्युनिटीचे जे आमचे मेंबर आसा ते सकाळची 6 वरां ती सांजी 6 पर्यंत शेता पाटांनी काम करतात हे लोक शेता पाटांनी काम करता म्हणून जे तुम्ही हांगा मडगांवचे लोक जे सावड्डेचे लोक जावं पणजेचे लोक आसा तांकां जेवण मेळटा पूण एक फावटी अशें जाता की हे जेवण भोंवपी लोकांचेर सुद्दां हे सरकार हे जे काही जे नावाजलेले लोक आसा जांकां सत्तेचो मत मारलेलो आसा ते तेचेर अत्याचार करता जेन्ना आदिवासी लोकांचो भुरगो जेन्ना शाळेक वयता पळय तेन्ना शाळेचे टिचर ताका सांगता कितें सांगता तूं शिक नाजाल्यार तूं बापा एज्युकेशन जातलो अरे शिक नाजाल्यार बापा एज्युकेशन जातलो म्हळ्यार बापूय करता वायट काय कितें म्हणटकीर आदिवासी लोक जे शेता पाटांनी काम करून जो आपलो संवसार चलयता ते आपल्या भुरग्याची बरी शिक्षण मेळचें म्हणून दीस रात काम करता ते तेजें काम वायट काय कितें सो म्हाका दिसता की खंय तरी शाळे पासून खंय तरी सुदारणा जावपाची खरेंच गरज आसा मागीर तुम्ही समज जर जेन्ना आमचो आदिवासी लोक जेन्ना तेजेर अत्याचार जाता जेन्ना तेजेर आवाज करता तेन्ना तुमकां खबर आसा आंबडेची केस आंबडे सांग्यार जर वचत लोक म्हणटा आमकां बियर फॅक्टरी हांगा नाका
आमच्या गावात आमकां बियर फॅक्टरी ना ह्यो जमनी आमच्यो तेन्ना त्या ज्या माडाक जेका आमी कल्पवृक्ष म्हणटा तो प्लॉट क्लियर करपाक माडाकच तुमी तोंड करून उडयता हेची सारकी दुर्दैवाची गोष्ट ना मागीर तुमी पळया साळवली डॅमाचे जे प्रत्येक शहरांनी उदक वयता वास्को मडगांव केप्यां हे साळवली धरण बांदचे पयलीं थिंगा आदिवासी लोकांचें अस्तित्व आसलें हे बाबडे लोकांक थंयसरल्यान कुडी म्हणटा ती कुडी सांगेल त्या लोकांक रिहॅबिलिट केले आनी तेंचो जो सेटलमेंट जो आसा पळय तेची कंपेन्सेशन सुद्दां अजून पर्यंत सरकारान क्लियर करून आनी अजून पर्यंत लोक ते थंय झगडटा मागीर तुमी फुडें येयात केरी म्हणून बारीक धाकोसा गांव आसा त्या लोकांनी जमनी त्या कांयशा लोकांनी अक्षरशः 50-60 वर्ष कॅप्चर करून दवरल्यो आयज तांकां कळ्ळा की बाबा हे जे चल्लां ते सारकी जावना तेचे पयलीं आनी चल्लां ते सारकी न्हू आनी तेन्ना जे आवाज करता तेन्ना अक्षरशः हे पुलीस आनी हे सरकार मेळून तांकां 4 दीस हे केपें पुलीस स्टेशनां भितर घालून धांपून दवरता आनी जर बोवाळ समज जर केलो जाल्यार इतल्यान धमकी दिता की तुमच्या बायलेक आनी भुरग्यांकय बी काडून कितें जाता तरी म्हणून त्यो बाबड्यो बायलो तेंच्यो 3 दीस रानांत वचून रावला केली सो असली ह्यो गोश्टी घडटा मागीर आमी कावळी पळया 2009 साकून आमी झगडटा सांगता बाबा इल्लीगल मायनिंग नाका खबर आमकां निलेश गांवकारान 2009 सांगलें की मायनिंग सगळें ते इल्लीगल तुमकां सगळ्यांक केन्ना कळ्ळें 2012 कळ्ळें जेन्ना सुप्रीम कोर्टान सांगलें बाबा 2007 ते 12 मायनिंग इल्लीगल निलेश सांगता 9 साकून आयकलां ना कित्याक सरकारान आयकूंक ना कितली चोरी जाली 35,000 कोटी आनी वयर हे कोणाचे पयशे म्हणजे सगळ्यांचे न्ही पूण जेन्ना अशें आवाज करता निलेशा बाबडे कामां वयता आसतना म्हाजो जर ते हाताचें निभावण बरें जालें नाजाल्यार तो बाबा तेजो थंय जीव वचपाचो हांव समज जर म्हणटा लिगली रोड ट्रान्सपोर्टेशन करा लोकांच्या हातीक दिया जाल्यार म्हाका अरेस्ट करता भितर घालून मारता नशीब म्हाजें की हांव बरें भशेन भायर सरलो आनी उठा आंदोलन पळयात उठा आंदोलनाक कितें जालें जे फावटी आदिवासी लोक आवाज करता तेन्ना त्या बाबड्या म्हणजे दिलीप आनी मंगेश गांवकाराक भितर घालून भाजून मारले त्या आमच्या तरणाट्या भुरग्याक भितर घालून भाजून मारले कळ्ळें न्ही कित्याक आमचे अशें कांय ना की आमी आमच्या समाजाक तरणी हुशार आसा पूण दिसता की खंय तरी एक कळ आसा म्हणून दिसता की अशें जावपाक जायना आसलें मागीर तर जाता कितें तर जेन्ना जेन्ना आमकां आदिवासी लोक आवाज करता तेन्ना की जब गोरे लोक जाएंगे तब काले लोक राज करेंगे म्हणून आनी हे सद्या गोंयांत पळोवपाक मेळटा कांयशे लोक देखून फ्यू पिपल्स म्हणटा पळय तेंची टोटल एंटायर जमीन गोंयाचे अर्थवेवस्था गोंयचे राजकारण आनी गोंयचे ऍडमिनिस्ट्रेशन प्रशासन म्हणटा तेका आमी हे सगळे ते आपली मुठीक दवरून आसा आनी आमच्या सादी बारीक लोकांची छळवणूक आनी पिळवणूक चालू आसा सो हे कितली पर्यंत आमी सोंसपाचें म्हाका खबर ना आनी जेन्ना जेन्ना अशें करून हे आमचे आदिवासी लोक आवाज करता तेन्ना दिलीपा सारखे मंगेशा सारखे तांकां भाजून मारता आनी आज पर्यंत त्या लोकांक त्या आमच्या दोगांक भुरग्यांक कोणी मारलो हेचो अजून पत्तो लागना उलोवपाची गोश्ट न्ही पूण वायट दिसता की जेन्ना असल्यो गोश्टी जाल्ले उपरांत त्या तेंची बलिदानाचें राजकारण केल्लें वयता तेंची मुद्दी थंयच उरता आनी खंय तरी बाबा तेंचें राजकारण करून खंय पॉलिटिकल फायदे घेवपा खातीर लोक फुडें सरता अशें जावंक जायना तेंकां आत्म्याक बरें तेंच्या आत्म्याक शांती मेळची ना हे दोगांच्या आमच्या मनशांच्या जेन्ना आतां तुमी स्कुलांत जर वयता जाल्यार एक वेळीप एक गांवकार एक कुणबी ह्या भुरग्याक एक ट्रायब म्हणून एक टॅग लावन दवरलो आसा की ही भुरगीं खंयची तर दे बिलोंग्स टू अ ट्रायब शेड्यूल ट्रायब बी ट्रायब एक जातीवाद बाबासाहेब आंबेडकरान म्हणलें आसा की ऑल आर इक्वल सगळे सारके म्हणून रिजर्वेशन इम्प्लिमेंट केलें त्या रिजर्वेशनाची वाट लायली हांव उलयतां नॉट पॉलिटिकल रिजर्वेशन इन एज्युकेशन आनी गव्हर्मेंट रिक्रुटमेंट तो कृष्णा वेळे आनी ते कृष्णा वेळ गोकुळडेचो आनी ते फविता डायस कुर्दरेचे ते बाबडे आपल्या वेल क्वॉलिफायड आसा जॉब मेळत म्हणून ट्राय करतात सुप्रीम कोर्ट जजमेंट 1995
बायपास करून हेंच्यांनी कितलेशे हजारांनी वयर जो ते एक्चुअल शेड्यूल्ड ट्रायब ते शेड्यूल्ड कास्ट आणि ओबीसी लोक डिजर्व करताले पळय ते तेचेर एन्क्रोचमेंट करून बसलेले आसात. आयज ती झगडटा कितल्योश्यो केसीस फायल जाल्या एसटी कमिशनरा मुखार. पूण म्हाका खबर आसा की हेंच्यान जर चड जर आवाज केलो न्ही ती मंगेशाची आनी ती दिलीपाची गत जाल्ली पळय तीच गत कविताची आनी कृष्णाची जातली. सगळ्यांक समाजकारण करपाक जाय पूण केन्ना करता तर फक्त इलेक्शन लागीं पावलो पळय न्हू तेन्ना समाजात सगळ्यांक याद येता. तर म्हाका दिसता की एक आमकां एक चान्स मेळ्ळो आसा की मॅनिफेस्टो आमचो तयार करपाक. तर मेमोरंडम ऑलरेडी सबमीट केल्लो आसा. म्हाका जाय की गोंयची ज्यो जमनी स्पेशली जी फॉरेस्ट लँड जे खरे आदिवासी लोकांनी सांबाळून दवरले आसा त्यो सगळी जमनी फॉरेस्ट रायट्स ऍक्ट ह्या कायद्याच्या अंडर नॉट अ इंडिव्हिज्युअल रायट बट कम्युनिटी म्हणून ते गावाची ग्रामसभेच्या नांवार जावपाक जाय जेणे करून फर्दर एक्सप्लॉयटेशन जावचें ना आनी फर्दर लँड एन्क्रोचमेंट जावचें ना. दुसरी प्रत्येक गांवची ग्रामसभा जी आसा पळय ती ग्रामसभा फुल टोटल पावर आसपाक जाय. आनी बाकीचे पॉइंट्स घेवन सरान रेज केल्ले आसा. आनी ज्यो जमनी ट्रायबलां कडच्यान फोर्सिबली एक्वायर केल्ली आसा त्यो जमनी परत तेची ताब्यात घेवपाक जाय. देव बरें करूं. रवींद्रन तुमकां सांगलें की आमच्या गोंयांत वेगवेगळ्या भागांनी जशे शेड्यूल्ड ट्रायब रावल्ले आसा तेंचेर कशे कशे अत्याचार केल्ले आसा. ते आयज आमचो गव्हर्नमेंट फाटलो इश्यू दिवपा खातीर की तुमकां भागांत वयता आनी तुमकां वेगळी स्कीम सांगता. ज्या टायमार कमिटमेंट केल्ली आसता ती स्कीम तुमच्या पर्यंत पावचे पयलींच हांगा अशे रूल्स एंड रेग्युलेशन लायता की ते तुमकां मेळचेच न्ही. आनी अशे पर्यंत आमच्या लोकांक फटयल्ले जाता. जितले भागांनी आमचे आसा तुमकां जे फाटले एक 10-15 वर्साचे इश्यू तुम्ही रियलायज जाला बॅकफ्लॅशन जाला आनी याद करात की कशे भशेन तुमकां गव्हर्नमेंटाक फटयल्ले आसतले. म्हाका तर दिसना की हांगा जमिल्ल्या प्रत्येक लोकांक ह्या सरकारान फटयल्ले आसा. हांव हेच्या फुडें मागता आमच्या खबरे फंडांनी हांगा आशिल्ले तेणी आपले 1-2 विचार मांडचे. खबरे फंडांनी हांव मागता की डॉक्टर हांगा आशिल्ले सोनिया यांच्या कडेन की तेंच्या 1-2 विचार हांगा सगळ्या लोकां मुखार दवरचे. म्हाका भाव भयणांनो तुमकां आयचे सभेक तुमचे सगळ्यांचे स्वागत आसा. आनी हांव आमचे सर अरविंद केजरीवाल ताचे हांव खूब आभारी आसा. ते आज आयले आमचे प्रॉब्लेम्स आयकपाक. अशें केन्नाच पयले जावंक आसतलें. हांव डॉक्टर सोनिया सिंगापूरकर. हांव एक डेंटिस्ट आसा. हांव कलांगूट प्रॅक्टीस करता. इतले वर्सां जाली आतां 10 वर्सां जालीं म्हाका हांव डेंटिस्टची प्रॅक्टीस करतालें. आनी म्हाका आमच्या गोंयांत जें कितें जाता न्हू वायट जाता न्हू तें पळोवन म्हाका खूब वायट दिसतालें. आनी अशें दिसतालें की आमकां हातूंत वी कॅनॉट बी हेल्पलेस. म्हाजी बी स्थिती तुमच्या भशेन आसलेली. अशें दिसतालें की जे आमचे आतां गोंयांत जे वायट जाता बॅड थिंग्स जातात ड्रग्स कॅसिनोज आमचे सगळे जागे विकलेले आसा. आनी न्यूजार पळयताले आनी खूब वायट दिसतालें. आनी अशें दिसतालें आनी कितेंच काय उपाय ना कशें. पूण आयज आमकां देवान एक बरी संदी दिल्ली आसा आम आदमी पार्टी. आनी आम आदमी पार्टी अस्तित्वान हाडपाक आमचे जे सर आसा श्री अरविंद केजरीवाल तांकां हांव परत धन्यवाद दिता. तुमी आमकां एक कार प्लॅटफॉर्म दिल्लो आसा जंयसर वी कॅन वर्क फॉर अ पीपल, वर्क फॉर अ स्टेट, वर्क फॉर अ कंट्री and we can contribute to this universe as well. आता हे ड्रग्स कॅसिनोज आम्ही आता पळयता की 12वी 11वीची भुरगीं आतां कॉलेजीची आमची ड्रग्स घेतात आनी खूब वायट दिसता. कित्याक आमकांय भुरगीं आसा. म्हाकाय भंय सुटला की आतां फुडें ते वयतले कॉलेजीन ते बी तांकां बी अशें व्यसन लागलें
आमी मागीर कितें करपाचें? तशी हांव पळय हांव कलंगुटान म्हाजी प्रॅक्टीस जाल्ल्या हांवें थंय यंग भुरग्यांक ड्रग्स घेवन तेंची स्थिती आसा ते ड्रग्स घेवन तांकां ते चक्कर येता, घोळ येता, गिडनस जाता ते हांवें पळयल्लें आसा. आनी म्हाका खरेंच म्हाका तेंच्या पेरंट्सांचे म्हाका थोडे दिसता इतले त्रास जातात आपल्या भुरग्यांक वयर काडपाक आनी लास्टाक हे ड्रग्स, कॅसिनोज, हे इंडियन फेस्टिवल्स, सनबर्न, सुपरसॉनिक असले एका विक्टीम जातात. आमी जे पेरंट्सांनी इतले त्रास काडलेले ताचो फायदो कितें? आमच्या भुरग्यांक आमी वयर काडपाक इतले आमी त्रास काडटा ताचो फायदो कितें? कांय ना. पण आयज अशें आसा आमचें गोंय आमकां वाचोवपाक जाय, आमचे जागे वाचोवपाक जाय. आमकां जर आमच्या समाजाक कितें करूंक जाय जाल्यार आमकां गोंयकारांक हे पॉलिटिशियन जे आसा तांचेर डिपेंड ना रावन आमी फुडें सरूंक जाय. आमी आमच्या गोंयांत, आमी आमच्या देशांत आनी पण कितें करतलो म्हणजे ते एका रावंक फावना. आमी फुडें सरूंक जाय. हांव एक शेड्यूल कास्ट आसा आनी हांवें पळयलां की आमचे शेड्यूल कास्टान खूब इश्यूज आसा पूण ते सॉल्व करचे ऐवजी हे पॉलिटिक्स हे पॉलिटिशियन्स आसा तर तांचे हे इश्यूजाचेर तेंचे सारके टोटल पॉलिटिक्स करून दवरला. खंय आपले वोट बँक करूंक जाय तर तांकां बरें खबर आसा. आयज आमकां आम आदमी पार्टी एक प्लॅटफॉर्म दिता जयसर वी कॅन डू समथिंग फॉर आवर पीपल, फॉर आवर कंट्री. आणि हे सगळें करपाक तुमचे विचार जाय, आमकां तुमचे पार्टिसिपेशन जाय. कित्याक हे सगळे आमचे मॅनिफेस्टो येतले, तुम्ही जे सांगता ते आमचे जाहीरनाम्यान येतले. आणि हांव सर अरविंद केजरीवालाक परत धन्यवाद मागता की तुम्ही आयले आमची प्रॉब्लेम आयकपाक आणि तुम्ही ते सगळे जमले, तुम्ही युनिटी दाखयली. आमच्या समाजात कितें आमकां युनिटी जाय ती दाखयली. कित्याक आमी तेन्ना एकवट रावन आमी तेन्ना आमचे प्रॉब्लेम्स आमी इश्यू झगडटले तेन्नाच आमी कितें एक डिफरन्स हाडूं शकता. हांव चड उलयना कित्याक व्हडलें भाशण दिवंक ना पूण खरें म्हणचे आमकां लोकांक तुमचे कडसून विचार जाय. थँक्यू व्हेरी मच. म्हजी 2 उतरां आयकली. आमच्या मदीं हांगा अजित सिंग राणे आयिल्ले आसा. हे खुबशीं वर्सां लोकां खातीर त्यांनी काम केलें आसा. त्यांनी हांगा मुखार येवचें.